हॅलो अँड वेलकम टू गोवा न्यूज नाव. फ्रेंड्स, तुमकां याद आसतलें की एक 4 दिसां पयलीं आमी वेलसांवचे एक न्यूज तुमचे कडेन हाडलेले, वेर इन अ नियर बाय फॅक्टरी जे वेलसांव बीचे सायडीन आसा तेजे जे पायपलायन आसा, लोकल्साचे एलिगेशन आसले की दॅट पायपलायन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दी पॉल्युशन एट वेलसांव बीच आनी जे फीश थंय मरता ताजो कारणूय तोच आसा. आयज लोकल MLA आंतोन वाज सेम सायटीर पावलेलो आणि तेनी आफ्टर इन्स्पेक्टिंग द एरिया ही हॅज डिमांडेड स्ट्रिंजंट एक्शन फ्रॉम दी अथॉरिटीज कन्सर्न. पळया कितें जालें. स्लीपर काढू कशें म्हणल्यार पळय हांव सद्या आतां वेलसां बिचार आसा आनी हितून पयला आसतलें हांगासर आमचे सगळे हांगासर आमचे नुस्तें मारपी भाव आसा. आनी जेन्ना हांवें हो व्हिडियो पळयलो म्हाका दिसता लास्ट विकाचो व्हिडियो भायर येयल्लो एलिस्टनान सगळे ते ब्रिजर सांगलें. आनी जेन्ना आमचो वेलसांचो भाव आमचो सर रोकोजी हांगासर येयल्लो आनी ताणें एक बायट दिल्ली तुमचे मिडियांतल्यान, आनी तेन्ना हांवें सगळें पयलें. आनी तेज्यानी पयलीं हांवें सांगपाचें म्हणल्यार हांगासर येवन हांवें सगळीं इन्स्पेक्शनूय केल्लें, कित्याक म्हाका एक व्हिडियो बी आसा. हांवें इन्स्पेक्शन केल्लें, म्हाका बी हांगासर व्हिडियो आसा. आनी तेन्ना एलिस्टन बी आहलोलो आनी हांवें पयलें हांव आतां तरी हांगासर उदक आसा, भरलेलें आसा, भरती आसा, तेन्ना हांव सारको ते जे पायप येता सोडला थंय वचून हांवें तें इन्स्पेक्शन केलें. आतां थिंग वचपाक ते ऑलरेडी हायटाय जाल्लें आसा. जेन्ना हांवें म्हाका कळलें तेन्ना हांवें ताबडतोब हांवें जेन्ना जे डिपार्टमेंटाक जे कंपनीकूय हांवें एक लेटर केलें, व अशें नुस्तें मेलां आनीक हें नुस्तें मारून हांगासर बिचार पडलेलें आसा तें पळोवन हांवें ताबडतोब कंपनीक लेटर केलें. तशेंच सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा ते सगळे डिपार्टमेंट जावं कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, हेल्थाक केलो, मागीर गोवा स्टेट पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय केलें, इलेक्शन मिनिस्टराक तेकाय केलें, बाकी पुलिशेकूय केलें. हे सगळे हांवें कॉपी केल्ल्यो आसा. आनी हाचो म्हाका अजून रिप्लाय येवंक ना, पूण तरी जे म्हजे लागीं कितें जाता तें ऑलरेडी हांवें जे डिपार्टमेंटाक हांवें लेटर केल्लें आसा. आनी आयजूय परत हांगासर हांव आतां उबो आसा, हांगासर येयलां. हांव पळय तुमी आतां पयलां आसतलें कितलें हांगासर शेवटे, काळो, बाकी कितलें नुस्तें मेलां. हें कशें जाता, कित्याक लागून जाता. आनी आतां आमचे भावा कडेन हांव विचारतालो, बाबा केन्ना हें पळोवपा लागलें पयले सावनी जाता. हांव म्हणटा इतले वर्सांचें हें आजून पासून हें कित्याक अशें जाता आनी कित्याक इतले टायम देखून तुमी कित्याक ओगी रावले हें हांव ताका आतां विचारतालो. तो ते म्हणपा लागले हांगासर कितेंय तर खम्माण कितें कोण जे हांगासर कोण लिडर आहा ते करता तें जाता अशें. पूण बाबा एलिस्टन आनी तेजे जे सांगाती जेन्ना भायर सरले तेन्ना आतां सगळें कळोन येता बाबा हेज्यानी फुडें आमी अशें जावपाक दिवपाक शकना. कित्याक इतलें तर नुस्तें हे आमचे बारीक भाव आतां सांगताले आपूण कसले गांव वारोन कसले त्रास काडटा, उदकान वचून त्रास काडटा, नुस्तें हाडटा, आनी हें नुस्तें आमकां खावपाक मेळना जाल्यार लोकांक विकपाक मेळना जाल्यार कितें आपल्याचें पोट कितें काय म्हणून. आतां आनी एकलो भाव सांगतालो हांगासर पायप आसा आनी ते पायपाक आपले नेट तेकून आपणे कितले फावटी नेट बीन लावन म्हणपाक लागलो. आरे हांव म्हणटा इतलीं वर्सां हें जाता, हें कित्याक हें लिपोवन उरतालें, हें कित्याक लिपोवन उरलें हें म्हाका कांय समजना. आनी हांव मागतां आमचे जे गव्हर्मेंटा लागीं देखून हें जाता तितले बेगीन हाचेर एक्शन जावपाक जाय. आनी कंपनी जे आसा तेणेंय ते इनिशिएटीव घेवपाक जाय. हें बाबा आमचे बारीक जे नुस्तेकार भाव भयणां आसा तांकां इफेक्ट जावपाक जायना. जे आमचे ते बारीक लोक तो आमचे बारीक नुस्तें मारून आपलें पोट भरता, हे पोटाचेर आमी येवपाक जायना. हांव मागतां बाकीचे सगळे जे डिपार्टमेंट आहा ते जाता तितले बेगीन इन्स्पेक्शन करून हाचो रिपोर्ट आमकां कितें तें कळपाक जाय. आनी हो रिपोर्ट म्हाका हेचेर एक्शन म्हाका घेवपाक जाय. आनी हांवें कंपनीकूय सांगलेलें आसा, तेवूय घोडे म्हाका केन्ना इन्स्पेक्शन येता तें पळयता आनी मागीर हाचेर कितें उपाय जाय तो हांव सोदून काडटलो. सद्या हांव थँक्यू म्हणटा आमचे MLA बाबा आतुरवाज, जो आमी सकाळीं एक व्हिडियो काडलेलो आनी फेसबुकाचेर घायल्लो. आनी तेज्या पयले ताका आमी कळयल्लें तो आमी उलो मारलेले पाडी तो हिंगा येता आमच्या होड्याक. आपणाचे तुमकां कसले त्रास भोगले म्हणटा तो आपणा भोगता त्रास. तो उडो एकू उल्याकूच तेणें म्हाका म्हणलें तो पणजे आहलोलो एलिशन आपूण सगळीं काम करून जात तितू बेगीन आपूण हिंग येता. आनी तो येयलो, येयन आयज तेणें इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणें आपल्या दोळ्यान चोयलें हें नुस्तें मोत्ता तें. आनी ताका जायती दूख भोगली. कित्याक आयज वर्ल्ड
ओशन डे म्हणटात आनी आयच्या दिसाक हे जावप म्हणल्यार हे सारकें दुख्खाचें. आनी दुसरें म्हणल्यार आयज आमचो जो पेली जो बाणाले तेणें एक क्लिपार धाकटेशे आपणाचे आमचो हुस्को दाखयला वेलसांवकाराचो. बाब पेलीक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणें सांगला त्या क्लिपाचेर सांगला जे गोबरे आसता ते जे कॅमिकल खाता आनी ते तिका बाणाले देखून शिंवता म्हूण. सो हांव कितें म्हणूंक सोदता, जेन्ना आमचो MLA आसा आनी हिंगाचे जे फिशींग कम्युनिटीचे जे हेड आसा तेणी कितें केलां एका आमचे नुस्तें मोत्ता ते स्टेप घेवपाक. तेणें एक लेटर तरी केला MLA को, एक लेटर देखून केलो ना न्हू म्हूण ताका फोन देखून कॉल मारलो ना. आमच्या सगळ्या जे यूथ आहा तेणी कॉन्टेक्ट करूं पडटा. हें काम करूं जालो लिडरांनी. कित्याक हे लिडर मुखार सरनाय? कित्याक तुमगे तुमचो इगो फाटल्या दवराय. पयलीं हांव कितें म्हणूंक सोदता, पयलीं लोकां गेले हेल्थ पयले, इगो मागीर. दुसरो म्हणटा तो आतां तो आमचो हे आहा तो जनरल सेक्रेटरी आहा तो कोण ऑलेन्से सिमॉन्स म्हणटा तो, तेका लास्ट टायम देखून हांवें सांगलेलें बाबा तूं जनरल सेक्रेटरी आहा एज अ फिशरमॅनाचो एक लेटर तरी कर. हांव म्हणटा एक प्रेसाची एक बायट घेयना. तूं कित्याक फाटल्या लिपता? आमकां खबर आहा तूं जुवारेर तूं हे लेबर डिपार्टमेंटाचो प्रेसिडेंट आहा म्हूण. सो ते थिंक एक मेळटा म्हूण तूं हेंगा बारीक लोकां इसरता. तूं आमगे गांव फूट गायले. हांव कितें म्हणूंक सोदता, तुगे इगो फाटल्यान दवर. हे पयलीं कितें जाता तें पयलीं सॉल्व कर. हे नुस्तें आतां उडो आमी हिंगा आहलोले तेन्ना 4-5 जाण बिल्लाचे येवन ते नुस्त्या पोतया पोवन कलेक्ट करताले. तांकां सांगलें बाबा हे भायर उडय नुस्त्या. हे तुम चुकोन थिंग बिल्ला बी इकीत जाल्याकू कोणो मरोत जाल्याकू. हे हांवें गेले ते वर्साकूय सांगलोले बाबा दीस फीश इज नॉट गूड फॉर हेल्थ म्हूण आनी ह्या भुरग्यांक बी हांवय नाकाय म्हूण. हे स्टेप तर आमी गेले ते फाट घेयलोले जाल्यार हे सगळे सॉर्ट आउट जाता आसले. ते होको ते बिल्ला ती पायप आहाय तेका भितरल्या जे लिकेज आसूं शकता काय एक चॅक केलो ना तांकां पायप घालपाक दिले कोणें. इतली वर्स जाली, कितले MLA येयले कितले MLA गेले. हांव एक MLA चोयलो ना. एक म्हाका फुटेज दाखय तो जो हिंग येवन इन्स्पेक्शन करून गेलो तो आमगे बाब आवतर बाजा सोड. सो हांव कितें म्हणूंक सोदता, तुम न्हिदल्याय ते जाग जाय, डिवायड एंड रूल कुशी दवराय. हे कितें आहा ते आमी सॉर्ट आउट कोन्न हे आमगे बायले भुरगे आनी हे सांबाळया. ह्या फ्युचर आमगेलो हे भुरगे माल पडटले हाल्या मुतले मोतले. बट हे डिवायड एंड रूल कुशी सोन हे आमी मुखार सरया हे सांबाळपा आमी. थँक्यू.